जरी त्यो दोन पक्ष जावं नॅशनल पार्टी काँग्रेस जावं बीजेपी आता कोणाकूय तिकेट दिली जो मनीस बाबा गोंयच्या खातीर गोंयच्या विशयांक तेंको दितलो जाल्यार आमी ताच्या सांगत रावतले कित्याक हाल्या अशें जावंक फावना पार्टीचो मनीस पक्षाचो मनीस जो पक्ष सांगता तशेंच करूंक जाय म्हणून हाल्या आमचे मुद्दे आहा गोंयचे जावं नॉर्थाचे जावं सावथाचे आमचे मुद्दे आहा त्या मुद्दे हे गरजेचे गोंयकारां पासून गरजेचे हाल्या पक्षान ताका सांगलें तूं ह्या मुद्द्याक तेंको दिनाका ह्या मुद्द्या वयर तूं कांय विशय उठाय नाका ह्या मुद्द्या वयर तूं कांय हाल्या पार्लमेंटाक जाप काडिनाका जालें ओगी रावचें पडलें पूण हाल्या आमकां तर एक पक्षाचो पासून बाबा पक्षाचें आयकनासतना म्हणजे आपल्याक ह्या लोकांनी निवडून काडला पक्ष म्हणून निवडून काडूना पूण पक्षाचो जावं हांव पूण म्हाका म्हज्या स्वभाव म्हजे बऱ्यो गोश्टी आहा हांव पण लोकांच्या संगाताक रावलो लोकांचे जे जे विशय आहा ताका आमी तेंको दिलो देखून आपणाच्या आपण आपलो लोक आपल्या वांगडा रावलो म्हणून पार्टीचे पासून आयकनासतना तर हे विशय उठायतलो म्हाका दिसलें हुमको म्हणून हांव ताका सांगतलो बाबा आमी हेच्या संगाताक रावया म्हणून आय वील गो अपॉन द पर्सन हू इज दॅट पर्सन कॅन्डिडेट not just because of the party candidate, because party can control him. No. जो मनीस जो आमी वोट मारतले तो आमचो जावपाक जाय वोटरांचो जावपाक जाय ज्या लोकांची बाबा कितें अभिक्षा आहा बाबा हो कितें बरें करतलो म्हणून तो लोकांचो जावपाक जाय नो पार्टीचो त्या पासत हांवें डिसिजन घेतलां आनी आमचे सगळे म्हणटा बाबा तूं पार्टी कितें करतलो ताका आमच्या लोकांक खबर आहा बाबा आमी तर भायर सरले लोकांकूय कितें आमी बरी भाशेन पळयता आमच्या बोर्सांतले तरी कितें हात घालून आमी कितें करूंक फुडें सरता कितें गोंयांक कितें बरें जावचें गांवचें कितें बरें जावचें वाड्याचें कितें बरें जावचें म्हूण ह्या लोकांची एक अभिक्षा आसा आनी ताका तो देवपाचो आमचो लोक आमच्या सांगात आसा पूण आतां पक्षाचें म्हणून आमी हांव आयज पासून पक्षाचें म्हणून हांवें ताका कोणाक तेंको दिवपाक लावना पूण आतां पळोवया कोण कॅन्डिडेट आसतले ते त्या मनान धरून आमी मुखार सरतले कोणाक सो तुमचें अशें म्हणणें आसा की बीजेपीन सुद्दां बरो कॅन्डिडेट दिलो जाल्यार कॅन्डिडेटाक म्हणून तुमी तुमचो सपोर्ट आसता कितें लोकांचो कॅन्डिडेट जो लोकां सांगाताक रावपी कॅन्डिडेट दिलो ऑब्वियसली हांव समजतलो तो बाबा हो पार्टीचे पासून आयपी न्हू हा हो लोकांच्या सांगाताक आसतलो जाल्यार आमी लोकांच्या सांगाताक आसतलो ताका दिवचो पडलो न्हू सारकें ना